हॅलो फ्रेंड, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर हांव आमच्या गोयच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक एक प्रश्न विचारपाक सोदतां. रागार जावं नाका बाब, कित्याक सांग, हे प्रश्न आमी जर तुमकां विचारिना न्हू जाल्यार फाल्यां सकाळीं त्या प्रश्नांचें उत्तर आमकां केन्नाच मेळचें ना. सो कोणे ना कोणे तरी इनिशिएटीव घेवपाक जावो. ते प्रश्न तुमकां राजकारण्यांक, गव्हर्मेंट सर्वंटांक आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटां आहा तांकां विचारपाक. वास्को RTO ऑफिसान आमी पळयल्या कितलेशे ऑफिसर आहात जेंकां 5 वर्सां, 6 वर्सां, 7 वर्सां जाल्लेलीं आसा आनी तेंचो आजून मेरेन ट्रान्सफर जायना. ट्रान्सफर सिस्टम सरकारान बंद केल्या, म्हटल्यार गव्हर्मेंट सर्वंटाची 3 वर्सांनी ट्रान्सफर जाता न्हू, ती सिस्टम बंद केल्या जाल्यार सांगपाचें आमकां, एक नोटिफिकेशन काडा आनी सांगा. कित्याक आमी हे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान आतां पळयलां कितलींशीं वर्सां जालीं खिळो ठोकून थंयसरूच आहात ऑफिसर. कित्याक ट्रान्सफर जायना तेंची? तुमचें कितें राजकारण्याचें आनी त्या ऑफिसरांचें कितें बरेपण आसा? ते बरेपण आसा म्हणून तेंची ट्रान्सफर जायना? कित्याक खुबसो लोक विचारता आनी आयज जाल्लेलें कितें आसा, तुमी राजकारणी कोणेंय तुमकां डायरेक्ट जर विचारलें जाल्यार तुमकां राग येता आनी मागीर तुमी सूड बुद्धीचें राजकारण करता म्हणून कोण तुमकां विचारूंक वचना. पूण कोणी ना कोणी तरी हो प्रश्न विचारपाकूच जावो म्हणून आयज हांव तुमकां विचारतां. हांव ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक विचारपाक सोदतां की ह्या ऑफिसरांची ट्रान्सफर कित्याक जायना? येद्यान तेंच्यांनी येद्यान कसलें मोठें काम केलां, कसलें बरें काम केलां जें बाकीच्या ऑफिसरांनी करूंक ना? आयज RTO ऑफिसां बाकीची बंद जाल्लेली आसा. सगळ्या गोंयची ऑफिसां वास्कोच्यानूच ऑपरेट जाता. म्हापशा RTO ऑफिस ना, मडगांव RTO ऑफिस ना, फोंडा RTO ऑफिस ना, मोलें पोळें RTO ऑफिस ना, सावड्ड्या सांग्या RTO ऑफिस ना. ही सगळी बंद केली म्हणून ट्रान्सफर जायना कितें? हेचें उत्तर आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान आमकां दिवपाची गरज आसा, जो सदांच म्हणटा की त्याच्या मिनिस्ट्रीन पारदर्शकता आसा म्हणून, कितें ट्रान्सपरन्सी आसा म्हणून. आमकां जाल्यार दिसना तुज्या मिनिस्ट्रीन ट्रान्सपरन्सी आसा कशी. आनी जर आसा जाल्यार मातशी इन्क्वायरी कर, ह्या ऑफिसान कितलीं वर्सां हे ऑफिसर बसलेले आसा खिळो ठोकून कितें, आनी तेंची ट्रान्सफर कित्याक जायना ती. देव बरें करूं.